नमस्कार म्हज्या गोंयकारांक. आयज व्हिडिओ काडपाचें कारण म्हणटा तें आसा की आमचो एक भाव व्हिडिओ काडटा आनी त्या व्हिडिओचेर तो आमचे जे गोंयान एक्टिविस्ट आहात जे लोकांक लागून लोकांच्या अधिकारांक लागून जे रस्त्यार येतात, जे आंदोलन करतात, जे RTI घालतात जावं आनी कितें कितें जे समाजकार्य आहात ते करतात. पण एकटो असो एक आमचो भाव आसा जो इंडियेक रावना, तो इंग्लंडाक आसता, कामाक लागून रावता. आमचे अशे गोंयचे खुबशे भाव इंग्लंडाक गेल्ले आसात, फॉरेनाक गेल्ले आसात. कामाक लागून वयचेच पडटा, तेतून काय वायट गोश्ट ना. पण तेजो एक हांवें व्हिडिओ पयलो, तेजें नांव जावन आहा सेबी वाज. हांव डायरेक्ट नांव बीन घेता कित्याक हांव काय एक्टिविस्ट न्हू, हांव काय खंयचे पार्टीचो कार्यकर्तोय न्हू. ती काँग्रेस जावं BJP जावं फॉरवर्ड जावं आनी कोण जावं तें म्हाका लागना. पण तो व्हिडिओ पळोवन एक वायट दिसलें अशें की तो सेबी वाज जो मनीस आहा पळय न्हू, तो वाज हाडटा सारको त्या व्हिडिओन आमकां. कित्याक आमच्या एक्टिविस्टांचेर जेंकां आमी सदांच तेंचे व्हिडिओ पळयता आनी तेंकां लागून आयज गोंया एक खंय तरी आमकां दिसता की बाबा आशा आसा, हें गोंय सुदरोंक शकता. नाल्यार हो सरकार केन्नाच गोंया काबार करतलो आसलो. गोंयचें गुजरात जाता आसलें जावं गोंयचें कर्नाटक जाता आसलें, कितेंय जाता आसलें. पण तितून तो सेबी वाज जो आहा आमचो गोंयचो भाव, तो म्हणटा एक्टिविस्टांचे सगळे पर्सनल उलयता. कोणाचे बँकेचे अकावंट, कोणाचे मेडिकल हेल्थ जावं कोणाचें आनी कितें आहा तें आमी पर्सनल उलोवपाक जायना. कारण ही जी लढाई आसा ही संविधानाक आनी संविधानाच्या विरोधात जे कोण काम करतात ही जी लढाई आसा. आनी हांव भारतीय संविधानाक मानपी मनीस, कॉन्स्टिट्युशनाक मानपी मनीस. आनी आमी अशें केन्नाच ना की दुसऱ्यान कोणी तरी आमकां फुडें काडलें आनी आमी व्हिडिओ काडलो जावं आतां अशे खुबशे गजाली घडटा की व्हिडिओ म्हणटा तो रोखडोच तुजो अपप्रचार करता सोशल मिडियाचेर. व्हडलेशें कांय लागना, एक तेका बियर दी कोणायकू जावं इल्लें मारपाक दी आनी तेका सांग अमकें अमकें उलय, मागीर तो उलयता. म्हाका दिसता आमच्या वाज बाब जो आहा पळय न्हू, तेणी मातसो तेजेर विचार करपाक जाय. हे जे एक्टिविस्ट आहा पळय न्हू, एक्टिविजम करप ही फकाणां न्हू. कारण हेतून सरकाराच्या विरोधान वयता, पुलिसाच्या विरोधान वयता, डेमोक्रेसी जे कलेक्टर मामलेदार आहा तेंच्या विरोधान तेंकां लढाई लडची पडटा. आनी ती लढाई लडपाक तेंकां कोण पयशे दिना, स्वताच्या मेहनतीचे बोल्सांतले पयशे तेंकां खर्च करचे पडटा. आनी असले आमचे एक्टिविस्टांक तो नाका जाल्ले कितें अपशब्द उलयता. फाटल्या दिसांनी आमचे फिडोल बाय जे एरेस्ट जाले, कोलवाळे तेका एरेस्ट केले, जेलीन आसले. आनी तेन्ना आमचे जे सगळे एक्टिविस्ट जे आहा गोंयचे ते थंय गेले आनी तेंच्यांनी सरकाराक एक्सपोज केलो. आनी तो तेंचो अधिकार, कारण सरकार हो व्हडलो न्हू, लोक तेका निवडून हाडटा म्हणून तो सरकार घडटा. तशें त्या खातीर आमी एक विचार करपाक जाय. जे आमी व्हिडिओ काडटात जावं आमी कोणाची बदनामी करता ते आमी विचार करपाक जाय आमी कोणाची बदनामी करता. जे संविधानाचें रक्षण करपाक देंवलेले आहा आमचे एक्टिविस्ट भाव, जे लोकांचें रक्षण करपाक देंवलेले आहात, लोकांक अधिकार मेळपाक जाय म्हणून ते आयज रस्त्याचेर येता, आपली फॅमिली सोडटात, आपले जेवण खावण, आपलो धंदो, आपलें काम सोडून स्वताच्या पयशांनी ते कार्य करतात. त्या लोकांच्या विरोधान आमच्या गोंयच्याच भावांनी अशे व्हिडिओ काडप हें म्हाका तर बरें दिसना. कारण आमी गोंय राखपाक जाय, आमी गोंयकार, हिंदू क्रिश्चन सगळे आमी एकूच
आमचें गोंय उरल्यार आमी उरतले. पण अशें जाल्लें आसा आयज की काही लोक जे आसात ते कांयच खबर नासतना गोंयच्या भायर रावन खंय कामाक वयतात पळय न्हू, इंग्लंडाक, अमेरिकेक आनी खंय, थंयच्यान व्हिडियो धाडटात. म्हणजे तांकां कोण ना कोण तरी ऑपरेट करता. म्हणजे अशें जाल्लें आसा, ते पोपटा भशेन जाल्ले आसा. तो जो उलयता, कोणी तरी ताका कितें घातला, मिरची, लिंबू आनी कितें अशें, आनी तो पोपटा भशेन उलयता. म्हाका दिसता ताका सरकारान घातलो आसतलो. अशें तुमकां बीन दिसतलें की एका पोपटान दुसऱ्या पोपटाक उलोवपाक फुडें काडला. तर हें आमी अशें करपाक जायना. आमचे जे एक्टिव्हिस्ट आहा तेंचो आमी कॉन्फिडन्स वाडपाक जाय. कारण आमी तेंचे इतके कांय मुवमेंट करिना, पण तांकां साथ सहयोग तरी दिवपाक जाय गोंया वाचोवपाक. हेकाच लागून हांव व्हिडियो काडलेलो की तुमी जेन्ना अशे आरोप घालतात, जावं आमच्या शंकर बाब पळजीचेर, रामा, आमचो संजय बाब बर्डे पर्सनली तुमी एटॅक करतात. हें आमी कोणाचें पर्सनली केन्ना घेयनात न्हू. आमी फक्त कॉन्स्टिट्युशनली घेता, जे कॉन्स्टिट्युशनान कितें बरयल्लें आसा आमच्या संविधानान. तेज्या संविधानाच्या माध्यमांतूनच हो देश चलपाक जाय न्हू. ती पार्टी कोणूय जावं. पार्टी असल्यो खूब येयल्यो गेल्यो, पण आमी जे आसा हे आमकां जे अधिकार दिल्ले आहा संविधानान, ताका लागून जे आमचे एक्टिव्हिस्ट झगडटात लोकांक ते अधिकार मेळोंक जाय म्हणून, तेंच्या वांगडा आमी रावपाक जाय. आनी ते आमच्या वाज भावाकूय हांव सांगूंक सोदता की बाबा तूं मातसो विचार कर. कारण तूं म्हणटा की विजय सरदेसाय हो CM जावपाक जाय. हे लोक ठरयतले, हे आमी उलोवन कांय फायदो ना. आनी तुका हें दिसता, आनी तुज्या उलोवपा वयल्यान अशें आमकां दिसता की तुका BJPन कोणी तरी फुडें काडला. आनी म्हाका सगळ्यान म्हणटा तो कितें जालो, म्हाका तो टॅटू जालो. जो टॅटू तुवें काडला पळय न्हू, म्हाका आवडलो. हांव तुजो फॅन जालो. त्या खातीर एकूच काम कर, हे सायडीन न्हू एक अर्दे नाल्लाच्या वळ्याचो एक टॅटू काड, आनी हांगासर एक कमळाचो कपलाचेर कमळाचो एक टॅटू काड. बेस्ट तुका दिसतलो आनी तुका सोबताय बी त्या खातीर. आनी काडल्या उपरांत आमकां हें कर, व्हिडियो घाल परत. इतकेंच सांगता हांव. आनी हांगाच म्हाजो व्हिडियो काबार करता. आयकल्या बद्दल धन्यवाद तुमकां सगळ्यांक.